मायमोगाचो येवकार खबरो सांगता जवाहर। धारगळ खून प्रकरणात धरलो तिसरे दुबाविताक। उत्तर प्रदेशातल्या चारू सिंगाक 9 दिसांची पोलीस कस्टडी। पणजे स्मार्ट सिटीत डांबराचे पापड, कंत्राटदारान केले नवी तरतूद। पळयत गोवा 365 चो स्पेशल रिपोर्ट। 19 तारखेमेरेन पावसाची शक्यताय। 16 आणि 17 तारखेक गडगड घालत झडटलो पावस। कांय कडेन पडू येता वीज। IMDचो अदमास। गोंयाक येलो अलर्ट। पोळे आडयलो सोरे ट्रक। पोळे दर्यादेगे वयल्यान कर्नाटकाक व्हरताले बेकायदेशीर सोरो। 1,85,000 सोरो जप्त। 3 जण पुलिसांच्या ताब्यांत। आणि आता आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान। देशांतल्यो हेर स्मार्ट सिटी खंय पावल्यात खबर ना, पूण पणजेची स्मार्ट सिटी वादात सापडल्या खरी। वाद अजूनय आसात। वेगवान कामाच्या नांवान हॉट मिक्सिंग चल्लां, पूण लोकांच्या दोळ्यांक पानां पुसत। गोवा 365 कामांचे वास्तव दाखयलां। पळयात विन्संट रोजारियोचो रिपोर्ट। आता पळय हिंगा स्मार्ट सिटीचें काम चालू आहा आनी आमी त्या सायटीचेर आहा आनी हिंगा आतां हॉट मिक्सिंगाचें काम चालू स्टार्ट करपाचें आहा तें आनी आतां जातलें तें स्टार्ट जातलें। सो आतां तेणी हॉट मिक्सिंग कोच्या आदी हो हें रस्तो क्लीन करूंक जाय आसलो, डस्ट काडूंक जाय आसलो आनी तेज्या वयल्यान हो मागीर पेप कोट म्हणल्यार डांबराचो स्प्रे मारूंक जाय आसलो। ना जाल्यार ते मागीर अशे लेयर्स केक कशी हो डांबर आहा पळय तो असो येवपाचो, कित्याक हो डांबर रस्त्याक हो कोट मारता तो रस्त्याक ग्रीप घेवपाक जाय, पूण हो रस्त्याक ग्रीप घेयना, हो डस्टाचेर मारलेलो आहा। हो फ्युचर ऑफ क्वॉलिटी ऑफ वर्क ह्या हॉट मिक्सिंगाचो। हिंगा फुंयच तुमी पळयत जाल्यार हिंगा रस्तो क्लीन करूंक ना, डस्ट क्लीन करूंक ना, पूण तेज्या वयल्यान आतां ते हॉट मिक्सिंग घालपाचें आहा। आनी आतां हे फ्युचर तुमी पळयात, ह्या हॉट मिक्सिंगाची क्वॉलिटी कितें आसतली पळय ती फ्युचराक तो येता आसतना असो पापड व एक चपाटी कशी केक कशी वयर येतली। सो ही रस्त्याक हे ग्रीप घेवपाची ना। हे तुमी पळयात हिंगा आतां हे कांयच हिंगा हें ना पळय, हो डस्ट आनी ह्या डस्टाचेर ते आतां हॉट मिक्सिंग घालता आनी हो स्प्रे मारला तो आतां ग्रीप घेतलो जाल्यार तुमी पळया हो आतां डस्ट। सो आतां हो क्वॉलिटी ऑफ वर्क आनी फ्युचर ऑफ स्मार्ट सिटी तुमी आतां चिंतून रावा, पणजेकारांनी चिंतून रावपाचें आनी सगळ्या गोंयच्या लोकांनी हो स्मार्ट सिटीचो वर्क हिंगा पळोवन चिंतून रावपाचें। स्मार्ट सिटी म्हळ्यार स्वर्ग जाल्यार खबर ना, पूण तसोच कितेंसो बोवाळ घालत हो प्रोजेक्ट सुरू जाल्लो। पूण बाबत कामान पणजेकारांक फोंडांत घातलेच, लोकांचे बळी घेतले। एके वाटेन मुख्यमंत्री गोंयकारांक सांगता भिवपाची गरज ना, दुसरे वाटेन व्हडल्या व्हडल्या प्रोजेक्टांचे कंत्राटदार आनी इंजिनियर सुदारपाचे नाव घेनात। पणजेचे चेंबर कशा घाई बोवाळात कव्हर केल्यात तेवूय दाखयता विन्संट रोजारियोचो कॅमेरो। पणजेकारांनी स्मार्ट सिटी सिरियसली घेवपाक हरकत ना। हे आतां तुमी पळयत हिंगा फुडल्यान हिंगा फ्रेश सिमेंट घातलेलें आहा तेणी त्या चॅम्बराचेर आनी आतां विथीन हाफ एन आवर वा 15 मिनट थिंगा आतां तेजे वयल्यान हॉट मिक्सिंग घालतले। सो कितलो आतां क्वॉलिटी ऑफ वर्क तो तुमी पळया हिंगा ह्या चॅम्बराचेर। सो सगळें हें काम अशेंच करपाचें काय आनी फास्ट फास्ट करून लोकांक दिवपाचें, वो टॅक्स पेयरांचे हे पयशे अशेंच पिड्ड्यार करपाचे ते पळया। गोवा 365 खातीर विन्संट रोजारियो, जवाहर बर्वे आनी ओमकार देशप्रभू। धारगळच्या खून प्रकरणात पेडणे पोलिसांनी तिसऱ्या दुबाविताक धरला। उत्तर प्रदेशातल्या बुलंद सहारातलो 40 वर्सां पिरायेचो चारू सिंग ह्या दुबाविताक न्यायालयान 9 दिसांची पुलीस कस्टडी दिल्या। मोहित कुमार सिंग आनी अभिषेक कुमार सिंग ह्या हेर दोगा दुबावितांक हांचे पयलीं अटक केल्ली। सध्या ते बंद खणीत आसात। ह्या तीनय दुबावितांक फुडले कारवाई खातीर 24 मेक न्यायालयात हजर करतले। सुरवेक हिट अँड रन अपघात अशें दिसलेलो। चौकशे उपरांत खून प्रकरण म्हूण सिद्ध जाले। घडणुके दिसा पिडेस्त दुचाकी वयल्यान वता आसतना अभिषेक कुमार सिंगाक सांगाती म्हूण घेवन मोहित कुमार सिंगान चलयल्ल्या म्हाल व्हरपी रिक्षान पिडेस्ताक धपको दिलो आनी घडणूक थळावयल्यान फुज्यो काडल्यो। पिडेस्त गंभीर जखमी जालो। पुलिसांनी दिल्ले म्हायती प्रमाण माल व्हरपी रिक्षा पार्क करपा विशीं पिडेस्त आनी दुबावितां मदीं खर वाद जाल्लो अशें कळटा। उपरांत दुबावितान पिडेस्ताचो फाटलाव केलो आनी मारपाच्या हेतान मुद्दाम ताचे स्कूटरीक धपको दिलो। चौकशी सुरू जातकच तीनय दुबावितांनी हाचे पयलीं ऑक्टोबर 2023 मोपा विमानतळ पुलीस स्टेशनात पडताळणी फॉर्म सादर केल्ल्याचे स्पष्ट जाला।
गोवा 365 खातीर संदीप कामोलकार, मनीष परब आणि ओमकार देशप्रभू. IT ॲक्ट अँड ट्रेडमार्क्स ॲक्ट म्हटल्यार IT कायदो आणि ट्रेडमार्क कायदो मोडपी बनावट कॅसिनो वेबसायट डिव्हेलपराक अटक जाल्या. संगणक विज्ञान अभियांत्रिकी सोडलेल्या दुबावितान शॉर्टकटान पयशे मेळोवपाच्या हेतान ChatGPT वापरून संकेतस्थळ तयार केला. पळयात पुराय बातमी. तपासाच्या काळात गरजेचो डेटा एकठांय केलो तेन्ना गुन्यांवकार भारतातल्या वेगवेगळ्या सुवातांनी आशिल्ल्याचे दिसून आयले. या डेटाचे फुडले विश्लेषण केल्यार दुबावितांतलो एकलो सध्या हैदराबाद रावता. ते प्रमाण एक पंगड हैदराबादाक गेलो. ताच्या फुडल्या तपासात दुबावित सध्या दक्षिण गोंयांतल्या 5 स्टार हॉटेलात रावतालो. ते प्रमाण सायबर क्रायम PS च्या पंगडान आरोपी मनशाक अटक केली. खरसाणेन केल्ल्या यत्नाक लागून ही केस सुटावी जावन आरोपीक अटक जाली. आरोपी सायबर PS कस्टडीत आसा. 4 दिसाच्या पुलीस रिमांडार. गोवा 365 खातीर विन्सन रोजारियो, मनीषा जाधव आणि संगीता ओली. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळया फुडल्यो खबरो. 8 मे दिसा धारगळ IPL सट्टेबाजी रॅकेटांतलो मुखेल आरोपी आशिष रिबाडियाक धरला. घरधनियान GPG कायद्याच्या कलम 3 प्रमाण केशीत पक्षपात केल्लो. पुलीस क्रायम शाखेन IPL सट्टेबाजी रॅकेटाचेर धाड घाल्ली. उल्लेख केल्ले धाडीत HPचो एक लॅपटॉप आणि 2 मोबाईल फोन, सॅमसंग आणि रियलमी आणि हेर इलेक्ट्रॉनिक मेळून सुमार 1,50,000च्यो वस्तू जप्त केल्यात. गोंयच्या रहिवाशांनी भाड्यान रावपी सगळ्या वांगड्यांचे टेनंट व्हेरिफिकेशन करपाचो सल्लो दिला. तशेंच भाड्याक रूम दिवपाचे नेम मोडटात काय कितें हाची तपासणी करचो अशेंय म्हटला. गोवा 365 खातीर विन्सन रोजारियो, मनीषा जाधव आणि सानिका नागवेकर. शिवोले 16 कोटींचे प्रॉपर्टी डील जाला. बिल्डरान गेट घालून जागो आडायला. देवस्थाना कडेन वचपी पारंपारीक वाटेक आडमेळी हाडल्यात. 4 व्हिलर वचपा येदी वाट सोडली ना. बोगस सेल डीड अशें म्हणत थळाव्यांनी ह्या जमीन वेव्हाराक खर हरकत घेतल्या. ऐकात तांकां. जे आमचे देवाची ही जागा आसा, ना बिल्डराक, ना मिनिस्टराक, ना पंचायतीक कोणीनूच बाबा जी गांवची देवाची जागा ती बाबा ते जागा वाट बाबा ते देवाक आतां फाल्यां कितें प्रोग्राम जातलो जाल्यार एक 4 व्हिलर येता तशी वाट ना. तुमी गेट पयल्यात आसतली खंय घातल्या तेंच्यांनी ती. फाल्यां कितें हाडटले, सामान हाडटले म्हणटा आतां हेंच्यांनी सांगलें की बाबा हांगा ऑर्केस्ट्रा जाता, प्रोग्राम जेवण खाण कितें कितें जाता, पूण हांगा तर गाडीच येयली ना आनी तुमी वाट देवाक दवरी नासतना कशें कितें हांकां परमिशन दिलें. आनी हांव इतकेंच मागता की पंचायतीक आनी आमचो जो MLA आहा शिवोलचो तेणीन हांगा येवन हेचेर कितें डॉक्युमेंट्स आहा ते चॅक करून हांगा आमकां जी देवाची जागा ती सोडून तांकां वाट दिवपाची. बंद केल्या हांगा लोकांक येवंक वचूंक देवा कडेन मेळना. अदीक देवस्थाना कडेन हे सगळो कचरो करून दवरलो तो हेणी हे सगळें मातून दवरलां पळय तें हांव तोंडाक सांगता ताका भियाना. हें आसा देवस्थाना कडेन कोण करता, आगोचो तो संडस हांगा बांदतात. खंयच्याय क्षेत्रान अशें आसा, खंयच्याय क्षेत्रान अशें ना. डेप्युटी कलेक्टरान हितून जातीन लक्ष घालचें. हांव एप्लिकेशन बरयता ताका आनी ते सगळो कचरो काडचो. देवस्थान आमचें अनादिकाला पासून हांगा आहा, काल आयज जावना. आनी हेंच्या ह्या लोकांनी जें हें सगळें हांगा रामायण करून दवरलां पळय हें 10 वर्सांनी हांव आयज पळयता. हांगा जी पुजा जाता, लोक 500,000 जेयतात, ऑर्केस्ट्रा जाता, तेज्या शिवाय नारकां जातालीं, जात्रा जाताली. अशा देवस्थानाक हो जो कोण बिल्डर आहा दिनेश परवांडा, ह्या बिल्डराचें नांव दिनेश परवांडा. तेणेन हांगासर ही जमीन जी घेतल्या ती सगळी बोगस. ह्या सेल्लीत जे आसा हेका इन्स्क्रिप्शन ना, डिस्क्रिप्शन ना, जमीन कशी येयली तें ना. तेज्या नंतर तेजो सर्वे प्लॅन आसा पळय त्या सर्वे प्लॅना प्रमाणे ताका वाट ना. तेज्या नंतर जे हेच्या 149 भाटकार आसले 4 ते मेले तेंचे डेथ ना. तेंचे डेथ ना, तेंचे सक्सेशन डीड ना, तेंची इन्व्हेंटरी ना. 1924 ही प्रॉपर्टी कशी येयली हांकां हेजो डीड ना जाल्यार हें सेल्लीत बोगस. शिवोलकारांची देवस्थानाकडली जमीन बिल्डराच्या भकीक वचपाची आसा. थळाव्यांनी भंय उक्तायला. तांणी आदल्या आमदाराक सांगून पळयलें पूण विशय सुटावो जालो ना. आतां तांणी जाहीरपणान हरकत घेतल्या. ते खातीर स्वता शेतकार आशिल्लो एक्टिव्हिस्ट संजय बर्डेची मजत घेतल्या. आयकात विविध वाठारांनी जमनीच्या अतिक्रमणाचेर आवाज काडपी संजय बर्डेक. नमस्कार. प्रिंट मीडिया आणि इलेक्ट्रॉनिक मीडिया
शिवोले वॉशालान जे एरियेन आमी गोंयकार येना तेन्ना हांव रावलोलो आहा उबो पूण सरावंडींग पळयता आसतना हांव भितर येता आसतना पळयत जाल्यार हे आमचे गांवचे स्थानीक लोक भाव आमचे हांगा रावता तेंची थंयसून पळोवंक गेल्यार येना फुडें एंट्री पयलीं बंद केलेली आसा ते सायडीसून एक रस्तो गेलेलो ते कोणाचे तरी खंय कन्स्ट्रक्शन चालू आसा पेपर खरे आहा खोटे आहा तेन्ना आमी थरली जेन्ना वयतले हांव सांगूं शकता मागीर कशें ते सेल्यूट केला ते पूण आमची जी संस्कृती गोंयकारांची संस्कृती आसा राष्ट्रोळीची देवस्थान जें आसा तेजे वर्सान वर्स थंयसर देवाचें कार्य घडत आसता स्थानीक लोक हांगाले येतात देवाक पांय पडटात ते भाऊन सांगले त्या प्रमाणे हांगा लोक खूब जाण जे येतात म्हणून पूण हेचे फुडें आतां कोण जे रावतले हांगा येवन आमचे गोंयान जे कोण रावतात शिवोले वाठारांत खूब कडेन अख्ख्या बार्देशानूच अशी बिल्डिंग येतात पूण दिल्लीचे लोक येवन आमचे गोंयची संस्कृती एडॉप्ट करतलो काय एडॉप्ट करचो हो मोठो प्रश्न पडटा आतां हांगाले स्थानीक लोक जे आसात तेंचे म्हणण्या प्रमाणे की हो व्हडलो प्रोजेक्ट येता कदाचित तेणी पयशे घेवन कोणा कडेन पेपर दिवन पयशे घेवन प्रॉपर्टी जर घेतल्या तर गोंयच्या सरकारान हांगा प्रोजेक्ट जे हांगा स्थानीक पंचायत आहा सरपंच आहा पंच मेंबर जे आसात तांकां हांव रिक्वेस्ट करता तुमच्या गांवांत तुमकां पंचायतीक जर येणावळी जर येता म्हणटा तर तुमी असले प्रोजेक्ट फाल्यां सकाळी गांवच्या लोकांची हार्मनी जी पीस आनी हार्मनी जी आसा ही अबाधीत दवरपाक जर जाय जाल्यार तुमी अदे व्हडले प्रोजेक्ट हाडून हांगाले शिवोलकारांची जी संस्कृती जी आसा आमी पळयता हांगा शिवोले म्हणटकूच आमकां उगडास येता जागोराचो आतां हांगा तुमी जे कितें प्रोजेक्ट केलेलो आहा खरोखरच ह्या लोकांचे स्थानीक लोकांचे वाटे बंद करून आनी स्थानीक लोकांक त्रास करून दिवंक फावना हांगाल्या स्थानीक MLA कडेन मागता रिक्वेस्ट करता की हेजेर तूं पर्सनल लक्ष घालून हेजेर गांवकाऱ्यांचो प्रश्न जो आहा पंचायतीचो प्रश्न हो सॉल्व करपाक जाय गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, जवाहर बर्वे आनी सानिका नागवेकर. मंगळारा राती काणकोण पोळ्या सोऱ्याची बेकायदेशीर तस्करी करपाचो यत्न करप्यांक पुलिसांनी आडायलो. पोळ्या दर्यादेगे वयल्यान कर्नाटकाक वचपी बेकायदेशीर सोरो आडोवन पुलिसांनी 1,85,000 सोरो जप्त केलो. ह्या संबंधात 3 जाणांक धरल्यात. पळयात पुराय बातमी. Last night at Kankon police station received reliable information that illegal liquor is stored near Kamakshi Beach Resort, Poland, Kankon. Having received the information, ASI Netaji Desai and staff of Kankon police station visited the site, and yes, when having visited the spot, they found one Raju Bhima Naik, resident of Poland, Kankon, along with 2 more persons with illegal liquor stored at the godown with different brands in plastic bags near Kamakshi Beach Resort, Poland. The liquor found is of different brands, and all the liquor is around 1,181 liters, all worth rupees 1,84,240. Now, having done the required formalities of attachment under Panchnama, Kankon Police has forwarded this liquor to the Excise Department, and we have also taken in custody 3 persons: Raju Bhima Naik, Rajendra Narayan Naik, both of Poland, and one Anandu Vishwanath Tadadikar. He is a native of Mazali Karwar. Now, as per the information, what we came to know that this was the illegal liquor which was packed in small cartons and was being transported to Karwar through sea route through a canoe. By the time police could go, there was one person in the sea with the canoe, and the moment he saw that the vehicle is coming, he also must be under guard. He ran with the vehicle, with the canoe from in the sea, and definitely we couldn't catch him, he being in the sea. See, coastal police are also on a lookout. They are also patrolling, but they have also not found. But yes, we found this activity suspicious, and the moment we got the information, the Kankon police station has taken action and has raided it. And by the time we could go for seizing the canoe and the person, they have gone fast in the sea. Is the accused related to any PSI? Our inquiry is in progress. Until now, no such things have come to our light.
गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आनी संगीता ओली. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळया उरिल्ल्यो खबरो. वारका सुरी लागसार राती कडेन उक्ते सुवातेत उजो लागलो. सरपंचाक वॉर्ड वांगड्यान उज्या विशीं कळयलें. सरपंचान बेगोबेग कारवाय केली. उजो पालोवपी दळाक कळीत केल्या बरोबर तेंच्यांनी धांव घेत ताकतिकेन उजो पालयलो. गोवा 365 खातीर जवाहर बर्वे आनी ओमकार देशप्रभू. समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसाय आणि ताच्या घरच्यांक धमकी दिवपी 32 वर्सां पिरायेच्या मिथिल उल्हास देसायाक गोंयच्या गुन्यांव फाट्यान धरलो. करमणे सांगे रावपी दुबावितान मंत्री आणि ताच्या घरच्यांक फोनावेल्यान गाळीफस्ती केल्यो, पुलीस सांगतात. पुलिसांनी दिल्ल्या माहिती प्रमाण दुबावितांनी अपशब्द वापरून मंत्री आणि ताच्या घरच्यांक गंभीर परिणाम भोगचे पडटले अशी शिटकावणी दिली. सुभाष फळदेसायान केल्ले कागाळी प्रमाण दुबावितान ताच्या कडल्यान 20 कोटी रुपयाची मागणी केली आणि मंत्र्याक फटीच्या खून प्रकरणात त्रासान घालतलो अशी धमकी दिली. त्या मनशाच्या मोबायल फोनावयल्यान अधिकाऱ्यांनी गुन्यांवकारी संदेश जप्त केल्यात. गोवा 365 खातीर विन्संट रोजारियो, मनीष परब आनी ओमकार देशप्रभू. 19 तारखेमेरेन पावसाची शक्यताय आसा. 16 आणि 17 तारखेक गडगड घालत पावस झडटलो. कांय कडेन विजय पडूं येता. IMDचो अदमास. गोंयाक येलो अलर्ट दिला. उष्ण आणि दमट तिगून उरतली. बिरेस्ताराचें तापमान 35 आणि 25 डिग्री सेल्सियसा मजगती उरतलें. आणि आयचें हें कोंकणी खबरां चित्र हांगा सोंपता. मेळुया फाल्यां ह्याच वेळार. पळोवपाक गोवा 365 मोगास.